देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचें पयलें वाचप धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें आनी जुआंवाचें शुभ वर्धमान. आयज 13 तारीख आमी फातिमा सायबीण मांयचें फेस्त समारंभतांव. ती जावन आसा आमकां सगल्यांक भावार्थाचो नमुनो. ह्या दिसा तेगा भुरग्यांक दिश्टी पडून आमचो भावार्थ वाडयता. आयचे पयल्या वाचपान जिदेव क्रिस्तांव आनी विदेशी क्रिस्तांव हांच्या मदें वेगळोचार चलता तें दाखोवन दिता. हो तंटो पावलूक आनी बार्नाबासाक कळटोच ते येवन ही अडचण ते सुटावे करता आनी ते तांकां एकठांय करता. कारण चाली परस जेजू क्रिस्ताचो संबंद जोडप म्हत्वाचें. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजे सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावता तो सुबा फळां दिता. जेजूक रिगून रावंक आमकां एकदम गरजेचें. तेन्नाच आमचे वाद विवाद, झगडीं झुजां, आड्यो अडचण्यो पयस जाता आनी फळां दिवंक पावता. रिगून रावंक म्हणल्यार जेजू सांगाता संबंद जोडून घेवंक. म्हजो संबंद जेजू सवें कितलो खोल आसा. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.